द्यो काकुतीचे नोवेन दुसरो दीस जेजू म्हणटा हाड मोजेशी पाद्री आनी मोटवाश्यांक आनी मोजे ताव नासलोले काकुतीन तांकां बुडोय म्हज्या कोर कोश्टान ह्या वेळार तांणी म्हाका बोल दिलें तांचे वरवीं ओतून कोशी मुनशा कुळाचेर म्हजी काकूत भावता मागणें बो काकुतीच्या जेजू तूं सोगलेंच बोरेपण पाद्री आनी मोटवाश्यांक तावन तुजे सेवेंत तुजी कुरपा वाडय आनी तांची दोयाल सेवा पळोवन सोगलीं काकुतीच्या बापाक वाकाणूंक पावूंक सासनाच्या बापा तुज्या पाद्री आनी मोटवाश्यांचेर तुजे काकुतीचे दोळे घाल आनी तुज्या आशिर्वादाचें बोळ तांचेर वतय तुज्या पुताच्या काळजाच्या मोगान तुजी पदवी आनी उजवाड तांचेर घाल आनी ते मनशांक सोडवणेचे वाटेन व्हरूंक आनी एका ताळ्यान गावूंक तुजी शीम नासलोली काकूत सासनाच्या सासनांक आमेन जेजू तूं मेलोय पूण मनशा खातीर जिविताच्यो जोरी वावल्यो आनी सगळ्या संवसारा काकुतीचो सागर उक्तो जालोय जिविताचे जोरी ओगोनी देव काकुती आनी सगळ्या संवसाराक काकुतीन बुडय आनी तीच आमचेर रोखय ओ रोखता आनी उदका तुमी काकुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली वावल्यात हांव तुजेर पातयेतां ओ रोखता आनी उदका तुमी काकुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली वावल्यात हांव तुमचेर पातयेतां ओ रोखता आनी उदका तुमी काकुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली वावल्यात हांव तुमचेर पातयेतां आमच्या बापा स्वर्गींच्याचे नांव पवित्र जावं चे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणण्यान पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांत ती आमकां निवार नोमान मोरये कुरपेन बोलोले सर्वेस्पोर्ट येताय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पुश्ट जेजू बागेंती मरे देवाचे माई आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन सोत मानता देवा सोत पोयदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित आत्म्या वरवीं गोप सांबवलो अंकवार मरे ताणें जल्मलो पोस पिड्या ता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुस्सास जोडलो तो मेलोन ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत चडलो सोर पळयता देवा बापाच्या उजव्याक बसल्या तुवें थंय जिव्यान मेल्यांची मुन्सुपी करूंक येतलो स्वत मानता पवितात्म्या कातोलीक पवित सोबेक भक्तांचो एक चार पातकांचे भोगसणें कुडीचें जेवणपण सासनाचें जिवीत आमेन सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाडा पुताची आनी आमच्या दोनया आनी सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर सगळ्या संवसाराची काकूत जेजूच्या पो दुखेस कश्ट खातीर आपची आनी सोगल्या संसाराची काकूत जेजूच्या पो दुखेस कश्ट खातीर आपची आनी सोगल्या संसाराची काकूत जेजूच्या पो दुखेस कश्ट खातीर आपची आनी सोगल्या संसाराची काकूत जेजूच्या पो दुखेस कश्ट खातीर आपची आनी सोगल्या संसाराची काकूत जेजूच्या पो दुखेस कश्ट खातीर आपची आनी सोगल्या संसाराची काकूत जेजूच्या पो दुखेस कश्ट खातीर
आपची आनी सोगल्या सोसाराची ककुतो जेसूच्या पो दुख केस कोष्ट खातीर आपची आनी सोगल्या सोसाराची ककुतो जेसूच्या पो दुख केस कोष्ट खातीर आपची आनी सोगल्या सोसाराची ककुतो जेसूच्या पो दुख केस कोष्ट खातीर आपची आनी सोगल्या सोसाराची ककुतो। दुसरो फोन सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगळा पुत्राची आनी आमच्या दोनिया आनी सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भो दुख केस कोष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संवसाराची ककुतो जेसूच्या पो दुख केस कोष्ट खातीर आपची आनी सोगल्या सोसाराची ककुतो जेसूच्या पो दुख केस कोष्ट खातीर आपची आनी सोगल्या सोसाराची ककुतो जेसूच्या पो दुखेस कोष्ट खातीर आमची आनी सोगल्या संवसाराची ककूत कोर येसूच्या बो दुखेस कोष्ट खातीर आमची आनी सोगल्या संवसाराची ककूत कोर येसूच्या बो दुखेस कोष्ट खातीर आमची आनी सोगल्या संवसाराची ककूत कोर येसूच्या बो दुखेस कोष्ट खातीर आमची आनी सोगल्या संवसाराची ककूत कोर येसूच्या बो दुखेस कोष्ट खातीर आमची आनी सोगल्या संवसाराची ककूत कोर येसूच्या बो दुखेस कोष्ट खातीर आमची आनी सोगल्या संवसाराची ककूत कोर। तिसरो फोन सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगळा पुत्राची आनी आमच्या दोनिया आनी सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या पो दुख केस कोष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संवसाराची ककूत जेसूच्या पो दुख केस कोष्ट खातीर आपची आनी सोगल्या संवसाराची ककूत जेसूच्या पो दुख केस कोष्ट खातीर आपची आनी सोगल्या संवसाराची ककूत जेसूच्या पो दुख केस कोष्ट खातीर आपची आनी सोगल्या संवसाराची ककूत जेसूच्या पो दुख केस कोष्ट खातीर आपची आनी सोगल्या संवसाराची ककूत जेसूच्या पो दुख केस कोष्ट खातीर आपची आनी सोगल्या संवसाराची ककूत जेसूच्या पो दुख केस कोष्ट खातीर आपची आनी सोगल्या संवसाराची ककूत जेसूच्या पो दुख केस कोष्ट खातीर
आपची यानी सोगल्या सोसराची ककूत हो। चौथो फोंड सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगला पुत्राची आनी आमच्या दोनिया आनी सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत। पांचवो फोंड सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या भोव मोगला पुत्राची आनी आमच्या दोनिया आनी सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत जेजूच्या दुख केस कष्ट खातीर आपची आनी सगळ्या संसाराची ककूत पवित्र गो पवित्र।
पोदवेदारा पोवीत मानवे आमचे आने सगल्या संसाराची कागद कर पोवीत देवा पोवीत पोदवेदारा पोवीत मानवे आमचे आने सगल्या संसाराची कागद कर पोवीत देवा पोवीत पोदवेदारा पोवीत मानवे आमचे आने सगल्या संसाराची कागद कर शेवटाचे मागणे सासनाच्या देवा जाचे सोवे सोपना तोसली काकरूत आणि सोरोना तोसल्या दोयलपणाच्या बांडार आसा दोयेन आमचे तुझी नोदर काल आणि आमचे ताय तुझी काकलूत वाडोय ज्या वोरवी आमच्या आवगोडायेच्या खिणांनी आम्ही निराशी जायना जावंक वो उर्बा साणिना जावंक पूण व्हडा बरवाश्यान आम्ही तुझे पोवीत कुशेक आमचे समर्पण करूंक जी आपणूच मोग आणि काकृत जावन आसा आमेन देव काकुतीची देवी काकुतीची वाकाणणी देवी काकुती बापाच्या कुशेंतल्यान वावतले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती देवाच्या उत्तम गुणा हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती ताव नासलोल्या गुटा हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती पोवीत रित्वेच्या गुटांतल्यान वावतले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती मुनशार वो बोडव्यांनी समजूंक जाय नासलोले जाणवाये हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती जंय जिवीत आनी खुशालकाय मेळटले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती स्वर्गार गुण वोरती हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती मिलाग्रींचे आनी ओचोऱ्यांचे जोरी हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती सगल्या संवसाराक वेंगयतले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती जेजून संवसारान देवयलोले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती जेजूच्या काळजाच्या गाव्यांतल्यान व्हांवलोले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती जेजूच्या काळजान पातक्या पासत रावलोले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती पोवीत संस्कारान नियाळूंक जाय नासलोले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती पोवीत सोबा गोडलोले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती पोवीत स्नानाच्या संस्कारान मेळटोले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती जेजू क्रिस्ता वरवी नितीवन करतले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती सगल्या जिवितांत सांगात करतले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती मोनाच्या वेळार आमकां वेगयतले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती सासनाचे जिवीत आमकां दितले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती जिविताचे दोर एके गोडये आमकां सांगात करतले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती एमकोडांतल्या उजांतली निवारतले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती निबोर पातक्यांक बदलतले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती आंज बोडव्यांक विचित्र बागीवंतांनी नियाळूंक जायनासलोले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती सगल्या देवाच्या गुटांनी आटापूंक जायनासलोले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती धुळींतल्यान आमकां जिवीत हाडटले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती सगल्या संकश्टांतली भायर काडटले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती संतोशाचे आनी खुशालकायेचे जोरी हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुती सगल्या आपल्या हातांच्या रोचनेक वेंगयतले हांव तुजेर पातयेतां देवी काकुटी मुकुटा देवान रोसलोल्यांतल्या हांव तुजेर पातयेतां
देवी काकुती आमका आपले काकुतीन बुडोयतोल्या, हांव तुजेर पातयेतां। देवी काकुती स्वादीक समाधान दुकेस काळजाच्या, हांव तुजेर पातयेत। देवी काकुती एकूच बोरवांशा निराशी जालोल्याच्या, हांव तुजेर पातयेतां। देवी काकुती बुजबोणे काळजाच्या शांती भिरांती वेळार, हांव तुजेर पातयेतां। देवी काकुती सुखा आनी संतोशा बागीवंताच्या, हांव तुजेर पातयेतां। देवी काकुती बोरवांसो सोंपलोल्याच्या बोरवांशा, हांव तुजेर पातयेतां। मोगाला जेजू, कुर्सांतान तुवें तुजे काकुलुतीच्यो जोरी कोशकोशीत देवयल्यो। काकुतीच्या भांडारा देवाची काकूत सोगल्या मनीसकुलाक भरून दी। जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवतल्या रोगता आनी उदका तुजेर हांव पातयेतां। आमेन।